कोरगावच्या माईनवाडा परिसरातील चंद्रवती व्यंजी यांचे मोडकळीस आलेले घर आमदार प्रवीण आदलेकर यांनी प्रत्यक्ष भेट देऊन पाहणी केली। घराची अत्यंत दयनीय अवस्था पाहता संबंधित कुटुंबाला तातडीचा दिलासा देत आमदार आर्लेकर यांनी घर त्वरित बांधून देण्याची ग्वाही दिली आहे। त्यांच्या या आश्वासनामुळे व्यंजी कुटुंबाला मोठा दिलासा मिळालाय। बांधून देतात का बियाणं का बियाणं का तुम्ही बांधून देतात ते गव्हर्नमेंट मागतात, त्याचे आधार मागतात, उपकार मागतात, आमकां घर बांधून दिवपाचे, मोठी बांधून दिवपाचे। आमदारान सगळ्यान फुडें सरपंच तेंचो आमकां आधार आनी तेचे आमकां उपकार। आमदारान आता तुमकां कितें सांगलें की आमकां सांगलें, आमकां खूब खोशी जाली। म्हाका बांधून दिता म्हटल्यार आमी टेन्शनान नासले, आमी कशी करतली घरां। पावसान सगळें उदीक वता, न्हिदोंक जागोना। आतां आमदार आमकां फुडार तेचे देव बरें करूं म्हणटा आमी, आनी आमकां बांदून दिवनी इतलें मागता। आनी तांकां जिवन सुशेगाद सगळ्यांक दवरुनी, आरोग्य आयुश्यात तांकां बी सुशेग दिवनी सगळ्यांक। आमकां आमदाराचें घर दिलो म्हाका। आता पावसानं काय करू, माझा हातून काय समजून आता पुढे वोट देऊन माझा हात पावा ना। माझा घर बघा मी फाला पावसान खाई राहा। म्हाका कोणती तुमची आधार म्हाका आनी कोणाक भाव ना बहीण ना, हे आता बहीण 16 वर्सां जाली भुरग्या ना। आता 2 वर्सां जाली हे भुरग्याक 16 वर्सां लग्नाक भुरगा। आता ते शिकता तर माझ्या मी आता काय करू, माझ्या खेळता जाता। सगळ्यांक तुमकां नमस्कार। आयज हांव मानशेवाड्यार आसा आनी कोरगांवा। आयज ही खऱ्यांनीच दुखाची गोश्ट आहा, जी आयज म्हाका पळोवनूय खूब दूख दिसलें जेन्ना हांवें तो व्हिडियो पळयलो। कित्याक म्हाज्या गांवांत अशें आहा जाल्यार म्हाका आजून कोणी सांगूंक ना कित्याक, ही अशें म्हाजे विचार जालो। आनी जेन्ना हांवें वॉर्ड मेंबराक आनी आमच्या सरपंचाक फोन करून विचारलें जाल्यार तेंच्यांनी म्हाका कांयच सांगूंकूय नासलें। तेका लागून आयज हांगासर जेन्ना मागीर काल हांवें सांगलें तेन्ना आयज हांगासर हांव सकाळीं फुडें पावलो। ते सगळे आयज आमच्या कोरगांवचे सरपंच आहा आमचो, तशेंच आमचे डेप्युटी सरपंच, तशेंच आमचे मेंबर्स आनी तशेंच म्हाजे बरे कार्यकर्ते आयज सगळे हांगासर येयल्ले आसा, जे आयज खऱ्यांनीच तांकां गरजेची कोणी तरी ताका हात दिवंक जाय आसलो। तर आयज हांव तांकां हात म्हाजो दितलो आनी तांकां हांव हें जें पळय घर आसा तें घर तांकां सगळें बांदून दितलो। घर बांदूनय न्हू, तांकां पोटा खातीरूय तांकां सपोर्ट जाय। ती आयज कामाक ना आनी कामाकूय वचना खंयसर ताका, आनी ती जाणटी आहा, ताका लागून तेंचो कितें आहा पळय सपोर्ट तितलोय हांव तांकां सपोर्ट दितलो। घर बांदून तांकां आतां ऑलरेडी सांगलेलें आहा हांगासून तांकां शिफ्ट करता, कित्याक जेन्ना घर बांदता तेन्ना तांकां हांगासर रावंक मेळचें ना। ताका लागून तांकां एक भाड्याचो रूम करून तांकां थिंगासर शिफ्ट करून तेंचें घर हांव एज फास्ट तेंचें हांव स्टार्ट करतलो काम आनी करून दितलो। कित्याक हांवें जेन्ना पेडण्यान हांव भितर सरलेलो तेन्ना म्हाजो विचार असोच आसलेलो की गरीबाक पयलीं पावपाचो आनी गरीबाचो साथ पयलीं दिवपाचो। तो आयज हांव म्हाजें काम करीत आसा। जे पासून हांव आमच्या पेडण्यान भितर सरला त्या पासून हांवें खुबश्या लोकांक अशें हेल्प सपोर्ट दिला आनी घराय बांदून दिल्लीं आसा। ती आतां तितूंतलें हें एक आसतलें घर जें आयज तांकां खऱ्यांनीच गरीबाक गरज आहा। हें घर म्हणटा तें सदांच हें पयलें हें आसता, कित्याक आयज घर ना जाल्यार मनशाक आनी कांय हें ना। ताका लागून जे पळय तांकां कितें सपोर्ट जावं तो हांव तितलोय सपोर्ट तांकां करपाक फुडें रेडी आहा।